आज आपोवपाचें म्हणल्यार काल जे कॅबिनेटाक आमचे 3 प्रपोजल पास जाले तातूंतल्यान फुडले विचार मांडटा आसतना तुमी आत्तां जो व्हिडिओ पळयला वॉज स्पेसिफीक टू टावन स्क्वेअर पर्वरी. सेंटरा कडल्यान लास्ट 3 वर्सां डबल इंजीन सरकार जे आमच्या प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी विकसीत भारत 2047 उलयता तेन्ना टुरिजमाचेर भरपूर आनी टुरिजम इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी ह्या सेक्टराचेर भरपूर भर दिल्लो आसा आनी ताच्या खातीर टुरिजम कशें बदलूंक जाय आनी स्टेट्सांक कितें सपोर्ट जाय वेगळे टायम परत परत समजून वी आर रेडी टू गिव सपोर्ट टू द स्टेट्स अलॉंग विथ आवर चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत. आमी लास्ट 3 वर्सां 2022 इन कंसल्टेशन विथ द ट्रेड द इंडस्ट्री एंड द एकेडेमिया वी थॉट ऑफ रिबिल्डिंग द स्टोरी ऑफ गोवा आनी गोवा बियॉन्ड बिचीज ही सुरवात जाली. येवंक सोदता आमी क्वॉलिटीवर क्वांटिटी उलयतात बाकीचे बरे पर्यटक येवन उलयतात जाल्यार गोंयाय बी छत्रपती शिवाजी महाराज टू द स्टेट जो केन्नाच जाल्लो नाशिल्लो एंड इन्फ्रास्ट्रक्चर वीच इज नेवर गोवा हेज नेवर सीन बिफोर. सो ताच्या खातीर आमकां जेन्ना एक स्पेशल असिस्टंट टू स्टेट फॉर कॅपिटल इन्व्हेस्टमेंट स्कीम जेन्ना सेंट्रल सरकारा कडल्यान मेळ्ळी तेन्ना आमी 2 प्रोजेक्ट तांचे कडेन फुडें व्हेले. एक टावन स्क्वेअर जो तुमी आतांच पळयला ताका तो कमर्शियल मेळटा अशे कितलेशेच ओपन स्पेसीस हॅव बीन डेव्हलप्ड वेर पीपल कम टुगेदर एक्टिविटीज आर हॅपनिंग. lot of people, you have a place for activities, you have a place for a lot of things happening around you and they curate करपाक जो town square one of a type in the country and we are very happy that we have got this in Goa. हांव ह्या तितल्यान आमचे नरेंद्र मोदीजी थँक्यू म्हणटात प्रायम मिनिस्टर थँक्यू म्हणटा आसतना आय वूड टेक दीस ऑपॉर्च्युनिटी थँक आवर युनियन टुरिजम मिनिस्टर गजेंद्र शेखावत जी आणि व्हेरी इम्पॉर्टंटली आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हू हॅज स्टूड वायल गेटिंग दीस पर्टिक्युलर टाउन स्क्वेअर डन. आता टाउन स्क्वेअर जेन्ना आमी पर्वरी म्हणटा इट कॅटर्स टू द होल ऑफ गोवा एंड यू हॅव एरिया पर्वरी येतलो. द होल प्लेस इज अबाउट 11,000 स्क्वेअर मिटर्स अप्रॉक्सिमेटली आणि टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट विल बी अबाउट 120.97 crores which includes about 18% of GST. गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाचे फंडिंग मेळ्ळा 90.74 crores आणि स्टेट गव्हर्नमेंट शेअर विल बी रफली अबाउट 35.32 crores. हातून एक म्हणल्यार फुल इयर लावन पब्लीक प्रोग्रामींग आमी त्या जाग्याचे तरेतरेचे प्रोग्राम करीत आसतले आनी एक लोकल आर्टिसन्साक परफॉर्मन्साक एक जागो दिवचो कम्युनिटी गॅदरिंग्सांक जागो दिवचो आनी टुरिस्टांक एट्रॅक्ट करचो ही संकल्पना विचार आशिल्ली. वेल टुवर्ड्स द रुरल एरियाज ऑफ आस्किंग फॉर इट द लोकल MLA वॉज आस्किंग फॉर इट वी हॅव आय हॅव पर्सनली गॉन एंड सीन इट आनी एक ओल्ड स्प्रिंग which had medicinal value, which was a big touristic spot, needed a lot of amenities and a certain change. या स्वदेश दर्शनाच्या संकल्पनेन आमी हो थंय त्या लोकांक बरें पडटा ते करपाक आमी स्क्रीक एक्सपिरियन्स प्रोजेक्ट जे काडले तातूंतल्यान मालीन इन पोरोरीम, विल्लोशा इन पोरोरीम, पोंपुरबार स्प्रिंग, तोड्डा लेक, मांडोवी पोजिशन आशिल्लो तेन्ना हे 3 प्लॉट अलॉट केल्ले आनी हे अलॉटमेंटाच्या अंडर C2 का C1 तांणी जे झोनिंग दिल्लें ह्याच जाग्याचेर जर तुमकां आमी सुंदरसो ओपन जागो दवरला टोटल 3 बिल्डिंग्स ऑफ रफली 8 to 10 floors वर प्लॅन्ड आनी तेन्ना एलोकेशन वील बी लेफ्ट एज ओपन लंग्स टू द पोरोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी. ताज्या मागीर सर्टन चेंजीस हॅपन्ड एंड देयर वॉज अ डिसिजन टेकन बाय हाऊसिंग बोर्ड देन विच लेटर वेन दीस गव्हर्नमेंट केम इन आमी हो मुख्यमंत्र्या कडेन जेन्ना विशय मांडलो ताणें तो समजून घेतलो. जी तारोलकर चेअरमॅन ताणें समजून घेतले आणि बाब सुदीन ढवळीकर मिनिस्टर फॉर हाऊसिंग ताणें समजून घेतले आणि एट द सेम टाइम these 2 plots so see that this whole area is earmarked for the prestigious town square project which will come up in Porvorim आणि ताज्या खातीर हे सगळे 2021 2024 पर्यंत overcoming the legal hassles to the office of the AG people and people पयली we are trying to complete this particular project and hand it over to structure projects and in the same time Swadesh Darshan projects which is including the creek that will start. South Goa rural circuit खातीर आमी कोलवा आमी since it is one of the most scenic and popular destination in the south it is always a surveillance and tourist security block वो पूर्ण तरेन त्या इन्फ्रास्ट्रक्चरान घेतिल्लो आसा तो ऑलरेडी फायनल जाल्लो आसा. ह्या दिसांनी आमचे परत कॅबिनेटाक तो येवन ताजी चालना चालू जातली तातूंतल्यान नॉर्थ आनी साउथ स्वदेश दर्शनाच्या अंडर चालू करता आसतना टाउन स्क्वेअराचो घेता आसतना छत्रपती शिवाजी महाराज घेता आनी युनिटी मॉल विच विल कम अहेड लेटर
जवळ आम्ही 400 कोटीचे प्रोजेक्ट सेंट्रा कडल्यान जे हाडून घेतिल्ले आसा तातूंत ही सुरवात आनीकूय प्रोजेक्ट्स वी आर एनविसाजींग कित्याक वी नीड आयकॉनिक प्रोजेक्ट्स फॉर द स्टेट टू अट्रॅक्ट गुड टुरिस्ट आज टुरिस्ट येता वॉन्ट्स टू एक्सप्लोर मोर आणि आम्ही समज नवे जे टुरिस्ट पहिले यंगर जनरेशन हू द स्पेंडिंग जनरेशन fusing everything, putting our heritage, culture, everything on top, including our culinary as the plan we have taken. Infrastructure जी सुरुवात झाली असा तातून आज या टाउन स्क्वेअरची सुरुवात करता असताना खूप आमकां आनंद जाता and this will be one of the most iconic and prestigious projects for the state. And in couple of days we will talk on Chhatrapati Shivaji Maharaj Museum in detail and presentation also will be given on that. So media तुमच्या तर्फे एक पॉझिटिव्ह सगळ्यांत शेवटी इट्स अ कलेक्टिव्ह रिस्पॉन्सिबिलिटी आणि मीडिया ऑल्सो प्लेज अ पायवटल रोल. सो तुमच्या कडल्यान अशें एक पॉझिटिव्हिटी गेली जाल्यार सगळ्या लोकांक लोकल्सांक ऑपॉर्च्युनिटीज आणि टुरिस्टांक जे येतले तांकां नवे इन्फ्रास्ट्रक्चर पळोवपाची संदी कितें मेळटा हें तुमच्या माध्यमांतल्यान गोश्टी अशें तुमकां सगळ्यांक एक रिक्वेस्ट आसा. थँक्यू. कितलो खर्च जातलो? पोंपुरपा जवळ 4.5 कोटी. एकाच हेचेर न्ही? एकूच फक्त ओनली पोंपुरपा विच इन्क्लूड द एम्युनिटीज विच वी आम्ही जे तुम्ही आउटराईट लिजाक दिले अशा वेळार कितली मेनपावर आसा ना लेट अस नॉट तो टॉपिक तो सारको सेपरेटली एड्रेस करता. पयलो वो फ्लॅगशीप प्रोजेक्ट्स आसा आर सेंटर फंडेड प्रोजेक्ट्स फॉर द बेनिफीट ऑफ द स्टेट इन क्रिएटिंग इन्फ्रास्ट्रक्चर. कित्याक शेवटी इकॉनॉमी रन जावंक जाय आमकां हॉटेल रूम्स कमी पडटा आणि एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज तयार जावंक जाय. थोडे इश्यूज आता हांगा आमची पर्वरी पेंदी फ्रांकान आशिल्ली तो करूंक पावलो ना. गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन टूक दॅट लँड बॅक. इन दीस केस ही वॉज एबल टू कंप्लीट ऑल परमिशन्स एवरीथिंग टू बी डन आणि ताजे खातीर ही इज टेकिंग द प्रोजेक्ट अहेड. आमी नवें परमिशन कांय दिवना ताका. 2016च्या एग्रीमेंटूच ताणें फुडें व्हेला आनी ताणें परमिशनां घेतल्या. प्रायवेटाक कित्याक दिवप तुम्ही गव्हर्नमेंट कित्याक करता? लोक कोण म्हणतात सरकार इन्वेस्ट केले जाल्यार प्रॉपर्टीचे कितें हालत जाता आणि कितें करपाक जाय हे विचार करपाक जाय आणि प्रायवेट विदाउट यू इन्वेस्टिंग एनीथिंग. सो जे उलयतात तांकां पयलीं खबर आसपाक जाय ते कितें उलोवंक सोदतात. तो सरकार 10,000 कोटी रुपया 5,000 कोटी रुपया अशें मोडीत समज रावले खंयचे मोडपाचे. तुम्ही 5 रुपया मोडले जाल्यार तुम्ही प्रश्न काडटात. आज आमी सेंट्रा कडल्यान पयशे हाडले सो सेंट्रा कडल्यान पयशे हाडटकच तितलोच स्टेटाक भरपाचे कमी आसतना सेंट्रा कडल्यान आमकां सपोर्ट मेळ्ळो म्हणून डबल इंजीन सरकार म्हणटा. टुडे द होल त्या प्रॉपर्टीक जेन्ना आमी संकल्पना घेवन येतात तातूंत इन्व्हेस्टमेंट कोण करतलो? सरकार करतना इन्व्हेस्टमेंट सरकाराचे लँड इन्व्हेस्टमेंट करून सरकाराक तुम्ही वार्षिक तुम्ही कितले दितले फुडले 20-30 वर्सां पयशे. एम्प्लॉयमेंट कितले तयार करतले आणि ते एम्प्लॉयमेंट गोवान आसपाक जाय हाजेर आमचो भर आसता. Sir, has the work order been issued for this project? And for the Poruri Square? The cabinet has just been completed yesterday. The minutes will be out in the next 2 days. Immediately after that, the process of the work order will be done. So I think in all probabilities by next week the work order. एक market court असा, एक welcome court असा, welcome भितर सरता आसतना, fountain court असा, amenities where they're playing fountains, musical fountains ती असा. थंय मूवी कोर्ट आसा जंय तुका फाल्यां यू वॉन्ट टू हॅव सम शोज, यू वॉन्ट टू हॅव सम कॉन्सर्ट्स, यू वॉन्ट टू हॅव सम इव्हेंट्स फाल्यां थंय तुका आसा. हेरिटेज कोर्ट आसा विच शोकेज द हेरिटेज ऑफ द स्टेट. अशोक स्तंभ थंय एक सिनीक आसा थंय दवरिल्लो आसा आणि क्लॉक टावर दवरिल्लो आसा. सो हातून यू क्रिएट अ पर्टिक्युलर सॉर्ट ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर विच गेट्स कम्युनिटीज टुगेदर. थंय फाल्यां आर्टिसन्स कॅन गो अँड शोकेज. मार्केटान वचून तूं फाल्यां आमचे लोक पदार्थ दाखोवंक शकतात. टुरिस्ट विल कम देयर. तूं आतां एक फ्रायडे मार्केट तूं तयार करता. हांगा असले कितलेशेच कन्वेन्शन थ्रू आउट द इयर वी आर प्रमोटिंग टुरिझम. लास्ट फर्स्ट क्वार्टर ऑफ दिस year 2025 has been good vis-a-vis 2024 in terms of numbers. In the month of April, the trend was slightly lesser, where there were some people politically and from the industry enjoy the monsoons. That is where exactly under regenerative tourism, under sustainable tourism, we are talking about monsoons, which allows you to explore the hinterlands, the ecotourism, the culinary aspect of it, and also look at our heritage and tradition. A different Goa during this time, and everybody will agree that monsoon is the best time in Goa to just feel nature at its best. Now this has never been promoted. So right from the international markets to the domestic, we thought of putting it across. And first time we have had a
collaborative meet of the government with the online travel accommodation OTA partners, hoteliers and airlines coming together and having an exhaustive brainstorming meet which included all aspects of how monsoon packages can be done, how airlines should start reconsidering in terms of their rates, how hotels need to reconsider in terms of their rates, come back with a package which attracts the good people to come into Goa at this particular time. At the same time, as we promote, every leading OTA has already started moving on dedicated promotional campaigns starting with this June and continuing through July, which will we have our festivities of Saunjo and the Chikalkalo in this quarter, which will add to the flavor of we talking about and promoting monsoon. So as we build about this new narrative of monsoon tourism, I think this is a new narrative for Goa that will be celebrated with its lush beauty, rich flavors and warm hospitality even in the region. And each one wants to prove a point, and that's how we are looking at this. There will be some test and tries. So we want to see that this monsoon it begins a new narrative for Goa with the thought of a monsoon tourism. That will be the start. आणि global standard tourism destination खंयची जागा सध्या global standard tourism destination Global standard tourism destination म्हणजे सीएमआरचे आणि त्यांना पीएमआरचे एक आयडेंटिफाय केलं. ग्लोबल स्टँडर्ड मध्ये प्राईम मिनिस्टरांनी सांगला ही सेड यू नीड टू हॅव वन आयकॉनिक स्पॉट इन द स्टेट एज अ टुरिझम स्पॉट. आमच्याकडे ऑलरेडी आयकॉनिक स्पॉट्स असतात अँड वी ऑलरेडी इन द नो ऑफ डेव्हलपिंग द नेक्स्ट टाइम छत्रपती उद्या असं मान्सून टुरिझमाचेर एक हे आसा. आता मान्सून टुरिझम म्हणटात कारण चडशे धबधब्यांचेर बंदी घालतात. मागीर तेंचेर थंय सुरक्षा कितें तुमी दवरतले आनी ते चालू करतले. म्हाका दिसता पत्रकारान परत बंदी घालता म्हणच्या पयलीं तुमी पयलीं समजून घेवपाक जाय की आमी परत रॉंग मेसेज दिवंक जायना. जे फॉरेस्ट आनी आमचे डिपार्टमेंट क्लॅरिटी दिता जे प्रमोट करपाक जाय एरियाज थंय टुरिझम वीथ अदर डिपार्टमेंट डेफिनेटली वी बीन वर्किंग टुगेदर. आता येता त्या सिजनात अलॉंग वीथ फॉरेस्ट कॉर्पोरेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन विश्वेताकडे फाटी उलयला की विल स्टार्ट प्रमोटिंग इको टुरिझम इन दियर लँड्स. महादेव आता आमचो वायल्ड लायफ सँक्च्युरी आसा बाकीचे आसा. People want to come and explore more. We need to jointly work to ensure that the tourism in this area is promoted, so people can get more flavors of this. So आतापर्यंत कितें जाला आमी दर्या देगेर आशिल्ले. आता आमी भितर जेन्ना वचपाक लागल्या रिस्पॉन्सूय तसोच येवंक लागला. जे आमी सुरवात आता केल्या ती पयलीं केन्ना करूं नाशिल्ली. It will take the new time to build a new story. But see, people who have we are in a democratic country. Okay. We are very clear that whatever we are doing is with a very positive thought. And people who know Goa and who know Goans do not need to be identified. Challenges which are there are being met with a very strong hand. And thoi tumka म्हाका दिसता media has to support to ensure that whatever challenges Goa faces in terms of introduction of aggregators, introduction of ensuring that the areas are taken out of touts and other things. थंय तुमचो आमकां हेल्प जाय पडटा आनी ताज्या खातीर जे सेफ्टी कन्सर्न्स आसा थंय 1364 जावं टुरिझम हेल्पलायन बाकीचे ते आमी घाल्ले आसा. सो कोण कितें उलयता कोण बंदी घालूंक शकना. तुवें उलोवंक शकता हांवूय उलोवंक शकता. कल्चर आनी गोंयकार एक जग वळखतात आनी ताज्या खातीर म्हाका दिसता आमकां तरी भिवपाची गरज ना पूण करेक्शन्स करपाची गरज आसा. टाउन स्क्वेअर तो दिपोत्सव जाता थंय जातलो. त्याच्या सायडीक एक बिल्डिंग आसा बांधलेली पळया आनी रोडाच्या सायडीक आसा थंय कोण ते भायलो लोक येवन रावता. सगळे थंय हे घातलेले आसता कपडे सुरबत बी घातलेले आसा. येता वता लोकांक कितें हळशीक दिसता तेजेर कितें करिनात तुमी. सर प्लस तूं रावता त्या बिल्डिंगेत हांव दिसता आमकां न्हय येता वयताना. पळयता सांगता मागीर तुका लेट जालें एग्रिगेटर्सान दारां ओपन केलें जाल्यार आतां टॅक्सीचो विशय परत सुरू जाला. तुमच्या म्हणटा म्हाका दिसता आमी आज टाउन स्क्वेअराचेर उलयल्या. टाउन स्क्वेअराचेर कंप्लीट करया. एग्रिगेटर्स जावं बाकीच्या बाबतींत जावं जंय करेक्शन जाय ते करेक्शन गरज आसा. टॅक्नॉलॉजी कोणूय हाडटा इट इज वेलकम. टॅक्नॉलॉजी हीच घेवंक जाय तीच घेवंक जाय कोणूच सांगना. पूण टॅक्नॉलॉजी येवंक जाय हे आमी ठामपणान उलयल्यात आनी ते म्हाका दिसता जावपाक जाय. सर कॉन्ट्रॅक्ट बाकी कन्स्ट्रक्शनाक कन्स्ट्रक्शन सेम स्मार्ट सिटीक आसले ते. तर स्मार्ट सिटीक जो डिले जाला तर ह्या 26 मार्चाच्या पयलीं हो प्रोजेक्ट रेडी जातलो. टोटल कॉस्ट सांगता म्हाका प्रोजेक्ट दिला मग तुला 120 120 121 120.46